डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन अंतर्गत मंजूर करण्यात आलेल्या 2 बसगाड्यांना अधिकृतपणे ध्वज दाखवून कार्यान्वित करण्यात आले। या बसगाड्या कदंबा परिवहन महामंडळाद्वारे चालवल्या जाणार असून एक बस इमॅक्युलेट कन्सेप्शन हायस्कूल तर दुसरी GPS कोले या शाळेसाठी उपलब्ध करून देण्यात आली आहे। या उपक्रमामुळे ग्रामीण भागातील विद्यार्थ्यांचा शाळेपर्यंतचा प्रवास अधिक सुरक्षित आणि सुलभ होणार आहे। पालक आणि स्थानिक ग्रामस्थांनी याबद्दल समाधान व्यक्त केले। बस चालू करपाचो उद्देश म्हणजे एक विषय कितें आसा की भुरग्यांक स्कुलाक येवपाक ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी ना। पयलीं कितें जातालें, पयलीं मायनींग जेन्ना चालू आसलें तेन्ना ते मायनीचे जे ओनर आसा जावं लीज होल्डर आसा ते तांकां प्रोवायड करताले आनी आमच्या लोकां कडेन ती ताकद ना सगळ्यांक हें करपाची, कितें ती व्हरोन पावोवपाची हाडपाची। फाटल्या दिसांनी PTA म्हणजे कडेन ह्या PTA कोण येवना। आतां आमचो अध्यक्ष तो संदू रेवडे म्हणटा कालच अध्यक्ष जाला। ट्रान्सपोर्टा लागून कोण येवना, पूण पयर हांव येयल्लो एक दिसांसर ह्या शाळेच्या पयशांनी। म्हाका कशें आसा, म्हाका स्कुलाच्या भुरग्याक जी गजाल जायी ती गजाल प्रोवायड करपाची म्हाजें हांव कर्तव्य समजता। एक पेरंट्स ह्या नात्यानूय मी आनी एक स्टुडंट ह्या नात्यानूय समजता हांव। आनी त्या खातीर कितें केलें की 2 बशी ज्यो पळय डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाच्यान एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक दिवन कदंबाच्या मार्फत चलोवपाची अशी ही योजना माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताची। 2 बशी हाती आसलेल्यो म्हणटकीर हांवें कितें केलें, एक किल्लपाल दाबाळ पंचायतीक दिवया आनी एक कुळे पंचायतीक दिवया। कित्याक कुळे पंचायतीचें आमचें खुबशें काम करपाचें आसा हांगा आनी गरज आसा आनी खुबशे लोकूय हांगसरले आतां फुडें सरता की जी गजाल जाय ती सांगपाक। आनी ह्या भुरग्यांक जर तुवें पळयलें न्ही, ह्या भुरग्यांक हांगा उबीं आसा तांकां ही भुरगीं कशे पद्दतीन येवंक शकता आनी पेरंट्सान तेंची जी पळय सामकी सेफली तांकां पावोवपाची आनी व्हरपाची कशी, ही एक योजना तकलेन आसलेली। अजून आनी गरज आसा बशींची। ह्या 1-2 बशींनी जावचें ना, त्योय आमकां म्हाका दिसता कितें आसा मेळटल्यो, ताका थोडोसो टायम लागतलो। म्हाजी विनंती आसा हांकां तुमच्या ह्या माध्यमांतल्यान कळपाक सुद्दां, सरकाराक सुद्दां, कित्याक ह्या मतदारसंघाचे मुद्दाम सांगता तुमकां अशी रचना आसा की स्कुलां पयस आसा, खूब गांव पयस आसा, हांकां सगळ्यांक ट्रान्सपोर्टा शिवाय पॉसिबल ना। आनी आज ही एक अशी आसा की आमच्या ह्या भुरग्यांक व्हरपाक जी कितें पळय मागणी जी मान्य केल्ली आसा पळय त्या खातीर हांव सगळ्यांचे तेंचे सरकाराचे सहकार्य आसा। पर्टिक्युलर हांव मुद्दाम करून सांगान की सदांच कितें जाता, सदांच भुरगे आपल्याले आसल्यारूच तो पेरंट्स येता आनी आपल्या भुरगीं जाल्यार ते स्कूल आनी ते हे शाळा ती आपली म्हणून तो कडेक सरता। पूण म्हाका दिसता की आमचो रिवणकार सर आसा पळय हांगा, आज ना तो रिटायर्ड जाल्लो आसा, खुबशे आसले टिचर रिटायर्ड जाल्ले, पूण तांकां दिसता हे स्कूल आपलें, हे स्कूल आपलें, ही शाळा आपली, ती भावना आसपाक जाय। हांगा सगळीं टिचर्स आसा। आतां आमी जर पळयलें तर तुमी पळयत आसतले